व्हडली खुशालकायेचो दीस आनी हांव मान बाबयतां आमच्या आदल्या प्रधानमंत्रीक बाब राजीव गांधीक श्रद्धांजली दितां की आजचो दीस काँग्रेस पार्टीक आनी ताच्या पासत आमकां आजो मेळ्ळो. मुखार बाबडींदो आमदार जाल्ल्या पासतूय हांव काँग्रेसाक दिनवासतां आनीक व्हडलें भाशण करिना, थोड्याचे भितर काबार उरता. आमी आज गोंयकार म्हणून आनी गोंय खंय आहा तें आज चोवपाची चड गरज आसा. आमचें ल्हानशें गोंय, माणकुलें गोंय, पांचवेंचार गोंय, आख्खे देशाक आख्खे जगाक फामाद गोंय. हांव थोडे दीस पयलीं चायना आशिल्लो आनीक हांवें एक डिलराक जेन्ना हांवें सांगलें हांव इंडियेचो आनी इंडियेचो खंयचो, देन आय सेड आय एम फ्रॉम गोवा आनी आय वॉज सरप्रायज दॅट ही वॉज इन गोवा बिफोर कोवीड 6 years बॅक. सो हांवें विचारलें तुजें मत कितें गोंयच्या बद्दल, आनी तो सांगलो आय लव दीस प्लेस कॉल्ड गोवा. सगलें आसा आनी हें जावपाचें कारण म्हळ्यार आमचे काँग्रेसाची पार्टी. आनी आय वॉज शॉक्ड टू सी द स्पीच गिवन बाय ऑनरेबल प्रेसिडेंट खरगेजी. हे सगलें कवर अप केलां आनी दूख भोगता जे आमच्या प्रेसिडेंटाक इतलें जाणां आनी हे आमचे BJPचे जे लिडर आसात गोंयचे तांकां खबर ना काँग्रेसान कितें केलां तें. जो आमचो प्रेसिडेंट जाणा, दिल्लीसून रावन प्रेसिडेंट खरगेजीन इतलें सांगलां, बट गोंयचे जे BJPचे जे आमचे चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर आनी BJPचे जे लोक आसात तांकां खबर ना काँग्रेसान गोंयच्या पासत कितें केलां तें. मोगाळ बाबडींदो आमी व्हडलीं भाशणां दितात, जायतें राजकारण करतात, बट आज काळ आसा गोंयचे पासत झगडपाक, गोंयच्या मोगा पासत झगडपाक. आमी भरपूर वायट दिशेन वतात आनी मुद्दम सांगता मनी इज नॉट एवरीथींग इन पॉलिटिक्स. आमी दाखोवन दिलां जेन्ना 2024 आमचें MPचें इलेक्शन जालां, वी वर फायटींग एक द सेकंड रिचेस्ट कॅन्डिडेट इन द कंट्री, पयशांनी दुसरो नंबर. आनी आमचे कॅप्टन म्हाका दिसता वी स्टूड बाय कॅप्टन, लोक कॅप्टना बरोबर रावलो आनी आमी जिखून हाडलो. सो वॉट इज दीस से मनी आज BJP कडेन पावर आसा, पयसो आसा, सगलें आसा, बट आमकोडे लोक आसा, आमकोडे देव आसा, सारकें की ना. सो आमी म्हाका दिसता आमी मोगाळ गोंयकारांक उलो मारता. आतां 2025-27 तेच्या पयलीं 2 इलेक्शनां येवपाचीं आसात. ताच्या आमचे ZP इलेक्शनां, मागीर MP म्युनिसिपल इलेक्शनां. आमचो एक वोट गरजेचो. आमचें गोंय मुखारचे पिळगेक सांबाळटले जाल्यार आमी काम करपाक जाय. वी शुडंट डिवायड आवरसेल्फ, एकवटान रावपाक जाय. आमी गोडे काँग्रेस पार्टी गोडे खंय चुकली. आमी सदां म्हणटात अरे काँग्रेसाक मत दिल्यार BJP वयता म्हणून, बट जेन्ना 3 आमदार रावले हेजेर कोण उलयना, गेले तेजेर उलयताय, बट रावले तेजेर कोण उलयना. हांव म्हाका प्रेज करिना, बट आहाय तेजे पासून तर तुमी रावपाक जाय. इट इज नॉट क्वॉन्टिटी, चड क्वॉन्टिटी नाका, क्वॉलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी थोडेशे तिगांयनी जर रावले आनी आतां आमकां MP आसा, वी आर वर्किंग फॉर गोवा, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमचेर विश्वास दवरात, आमचे पार्टीचेर विश्वास दवरात. गोडे 2 पार्टी आमी चुकले, तिसरे पार्टी चुकपाना. कित्याक वी हॅव अ व्हेरी गूड प्रेसिडेंट नाव टू गीव जे सेंटराकूय सांगतलो बाबा जेन्ना टिकेटो वांटा, आमचे इन्चार्ज बरेच आसात. सो वी वॉन्ट डू दीस मिस्टेक अगेन. हे पार्टी विश्वास दवरया, कित्याक वी वॉन्ट आवर ब्युटिफूल गोवा, गोल्डन गोवा टू बी एज गूड वीच वॉज देयर बिफोर. काँग्रेसान जायतें केलां आनी हांव जायत्या भाशणांत सांगता. हांव आमच्या आदल्या चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग राणीच्या बड्ड्याक आमी आशिल्ले, आमचे LOP आशिल्ले, बाकीचे जायते आशिल्ले आनी तिका एक मेकिंग ऑफ मॉडर्न गोवा म्हणून एक बूक रिलीज केल्लो आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोदान. आनी बुकार सगलें बरयलें काँग्रेसान कितें कितें केलां तें आनी वयल्यान सांगिल्लें जायत्यो वस्तू त्यो केल्ल्यो त्यो हेजेर बरयला म्हणून. बट जेन्ना राजकारण येता आमच्या दोतोराक उगडा सरोना कितें काँग्रेसान केल्लें तें नो प्रॉब्लम. बट हांव एकूच मागता, वी वील ऑल स्टँड टुगेदर. तुमकां तुमच्या भुरग्याचो फुडार बरो करपाक जाय, हेजे मुखार आमकां एकवट जावपाक जाय, आमचें गोंय मुखार वचपाक जाल्यार आमी एकवटान रावपाची गरज आसा. आज पासून जायत्यो वस्तू करपाच्यो आसात. सो वी हॅव टू ऑल स्टँड टुगेदर, बी युनायटेड, and Congress is the only party who can take Goa forward, can take this country forward. So anek party sabashti dita president
आनी आजचे सगळ्या काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांक ह्या सभा घडून हाडल्या पासून आमी ओन्ली सभा करपाचे आशिल्ले बट पासाचे कारण वी हॅड टू कॅन्सल इट. सो प्रेसिडेंट वील टेल यू मोर डिटेल इन दीस. बट अनेक फावटी तुमकां सगळ्यांक आमच्या काँग्रेसा बरोबर रावले म्हणून देव बरें करूं. नेक्स्ट सदांच रावतले म्हणून सोंसवता. देव बरें करूं. देव बरें जावं. आमदार एल्टन बाबान आमकां सांगलें की आमकां गोंया खातीर कितें करपाक जाय, कशें करपाक जाय. आमी सगळे एक, आमी हिंदू मुस्लीम किरिस्तांव सगळे एक. ल्हान व्हड बारीक मोठे भेद नाका धरूंक खोटे, जाती पाती खुटोन काटे करचें आसा आमकां कार्य मोठे. हिंदू मैर किरिस्तांव सगळ्यांचो एकूच गांव. आवय आमची गोंय माय म्हणून आमी भाव भाव. सो आमी भाव भाव कशे गोंयांत रावपाक जाय. हांव म्हणटलो जिंदाबाद जिंदाबाद. तुमी कितें म्हणटले? गोंय आमचें जिंदाबाद. आवाज मोठो सारको पणजेन सामको वयर आल्तीन पावूंक जाय. जिंदाबाद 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 जिंदाबाद. बरो आवाज येना, बरो आवाज येना. जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद